तेन्ना लोकशाहीत आमी सगळे गजाली करपाक जाय। आमचो म्हणणं आमचें स्पश्ट मत आसा की तुमच्या प्रोजेक्ट आमकां सांगात, आमच्या लोकांच्या फुड्यान दवरात, आमकां कन्विन्स करा, आमकां सांगा लोकांक बाबा हें अशें जातलें अशें जातलें तशें जातलें। आमी डिसायड करतले, लोक करतले की तूं कितें सांगता पळय ताका सपोर्ट करचो काय ओपोज करचो। तो आमकां दिसता सपोर्ट जाल्यार आमी तुका येस म्हणटले, ओपोज आसा जाल्यार तुमी तांकां खबर आहा लोक ओपोज करतले म्हणून तो प्रश्न तुमच्या फुड्यान आमच्या फुड्यान हाडिनात। ते भायर लेबर वेव्हार करतात, वयल्यान सेटिंग करून येतात टॉप लेवला वयल्यान। TCPची परमिशन मिनिस्टर तेंचे दोग जाण वयर फार एक जादूगार बसला देशाचो प्रायम मिनिस्टर आणि दुसरो बसला पळय तो तथाकथीत खुणी अमित शाह। हे खुणी लोक देशाचे राज चलयतात, ह्यो अडाणी चलयता आणि ह्यो तथाकथीत खुणी देशाचे राज्य आणि म्हणून गेल्या 10-12 वर्षांत देशाचो सत्यानाश जाला। हांचे ही सिस्टम आसा, तुम्ही ह्या लोकांचे काय ऐकपाचे ना। आंदोलन म्हयनो चललो तरी जाता विंगीच बाब तुका सांगता आमी हे आंदोलन पेटोवन दवर, गोंयच्या लोकांक रस्त्यार हाड, आमी आसा तुज्या वांगडा। जशे काल कुडकाचो विशयाचेर येयले 39A काल आझाद मैदानाचेर बोरकाराक सपोर्ट करपाक येयले, तशें ते आंदोलन पेटावंक जाय। आंदोलन पेटना तोपर्यंत विश्वजिताक धांवडपाक विश्वजिताक आमकां धांवडपाक जाय। तो जो सीएम आसा, सीएम वग्गी दोळे धाक करून आसा, आपणाक कांय खबर ना, सगळी खबर ताका आसा। हांकां सगळ्यांक चिरीबिरी जाल्लेले आसात, हे सगळे चिरीबिरी लोक, हे सगळे सेटिंग लोक, हे आमकां तासान घालून येयला। तुम्ही ह्या दोगांयकूय फाल्यां इलेक्शन येतले तेन्ना हांकां घारा धांवडपाक जाय, हेंची जागा घरा वचपाची। तूं मत जालें, सत्ता इली म्हणून तुम्ही जाय तशी मस्ती करप, सत्ता तुमच्या हातान म्हणून जाय ती दादागिरी करप। अरे सत्ता तुमच्या हातान आसा म्हणून तुम्ही जाय ते करप, हे बरोबर न्ही, हे चूक। आणि म्हणून गोवा कुळमुखार संघर्ष समिती तुमच्याकडे सदांच आसतली, तुमच्या फुडल्यान आसतली अशें हांव तुमकां सांगांक येयला। तुम्ही कशेच आंदोलनांतल्यान उठो नाका, आमकां न्याय मेळना तोपर्यंत आमी उडचे ना। पण विश्वजीत आणि सीएमाचो पराभव केल्या शिवाय आमी ह्या जागे वयल्यान उठया नाका। आतांच आमचे कोऑर्डिनेटर बाब संतोष मांद्रेकर तुमकां सपोर्ट दिवपाचें उलयले, तशेंच आज इजी बाब हांगा आयिल्ले आसात, मागीर हांगा गौरीश आसा, मागीर पंच उज्वला आसा। आनी आमी सकाळीं पळयलें की आनी 3 जाण पंच मेंबर करंडे मळे करंडे आनी ताजी आवय कारखांडे आनी ताजी आवय आनी ज्ञानेश्वर बाले अशें मेळून आतां 4 जाण तुमच्या समर्थनान आयल्यात। ही बरी गोष्ट आहा, 150 आये लेकिन दुरुस्त आये, बरोबर। आनी उरले कितले आतां 7 जाण। आतां 7 जाण आहात ते समर्थनान आसात, बरोबर, पण समर्थनान काही कारणां लागून आसतले, पूण ते 7 जाणांक आमी गोवा कुळमुखार संघर्श समिती सांगपाक आयल्यात की बाबा रे त्या लोकां बरोबर रावप, मिनिस्टरा बरोबर रावप, सरकारा बरोबर रावप, भारतीय जनता पार्टी बरोबर रावप म्हणल्यार स्वता आत्महत्या करप, स्वता तुमच्या गांवांत रावून आत्महत्या करप। कित्याक फाल्यां प्रश्न येतलो की गांव जेन्ना वाचोवपाचो प्रश्न आयिल्लो तेन्ना तुमी गांवच्या लोकां बरोबर रावले नात, तुमी भायल्या लोकां बरोबर रावले, तुमी लोदां बरोबर रावले, तुमी मिनिस्टरा बरोबर रावले, पयशे मेळटा म्हूण रावले, तुमचे कितें कामां करपाक जाय म्हूण तुमी रावले। हें जावचें ना, तुमकां येवचें पडटलें समर्थनान। आनी 11 वर्सीस 0 हें करून हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार दाखोवचें पडटलें की आमी ह्या लोदाच्या विरोधान आसात, आमी गोंयच्या गांवच्या लोकां बरोबर आसात। बरो आमी हे कूळ आसात, जे मुणकार आसात, हे खरोखरच कश्ट करून आयिल्ले लोक आसात। आनी जेन्ना पुर्तुगेजाच्या खाला जेन्ना हो गरीब समाज, कश्टकरी समाज, शेतकरी समाज आनी खास करून हो वंचीत बहुजन समाज जेन्ना काबाड कश्ट करतालो, भाटकाराच्या मुळान रावन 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 तो कितें काय म्हणल्यार तांची भाटां कसयतालो, हें पळोवन आमच्या बहुजन समाजाचो एक मोठो राजा, बहुजन समाजाचो एक मोठो राजा भाऊसाहेब बांदोडकर उबो जालो।